नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. राज्यपाल श्री PS पिल्लई हांच्या फुडारपणाखाला आयज 11व्या आंतरराष्ट्रीय योग दिसाची कार्यावळ राजभवनाच्या पोरन्या दरबार हॉलांत जाली. नवीन आनी नवीकरणीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक हांणी योग दिसाच्या कार्यावळींत मार्गदर्शन करतना म्हटलां की योग हो एक आध्यात्मीक आनी तात्वीक प्रवास आसा. भारतान संवसाराक योग साधनेचें सगळ्यांत व्हड गिफ्ट दिलां अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज ताळगांवां आयोजीत योग दिसाच्या सरकारी कार्यावळींत उलयतना सांगलां. आनी विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन 21 जुलय सावन सुरू जातलें. पुराय खबरो. गोंयचे राज्यपाल श्री PS श्रीधरन पिल्लई हांणी आयज राजभवनांतल्या पोरन्या दरबार हॉलांत 11वो आंतरराष्ट्रीय योग दीस मनोवपा खातीर योग सत्राचें फुडारपण केलें. राजभवनाचे अधिकारी आनी कर्मचाऱ्यांनी राजभवनांत योगा केलो. राजपालांचे सचिव श्री संजीव गांवस देसाय हांणी योग सत्रांत वांटो घेतलो. एकंदरीत भलायकी आनी बरेपणां सुदारपाच्या व्हड क्षमतेक जागृत करपा खातीर फाटल्या 11 वर्सां सावन दर वर्सा संवसारभर 21 जून हो दीस आंतरराष्ट्रीय योग दीस म्हूण मनयतात अशें राज्यपालांनी सांगलें. योग प्रशिक्षक श्री धनंजय पाटील हांणी ह्या कार्यावळीक मार्गदर्शन केलें. नवीन आनी नवीकरणीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक हांणी आयज पोरने गोंयच्या चर्चीच्या वाठारांत आयोजीत आंतरराष्ट्रीय योग दिसाच्या कार्यावळीचें फुडारपण केलें. ह्या वेळार उलयतना तांणी निरोगी शरीर, मन आनी शांतीकाय आशिल्लें जग तयार करपाक योगाची म्हत्वाची भुमिका अधोरेखीत केली. योग हो एक आध्यात्मीक आनी तात्वीक प्रवास आसा जो एकवटीतपण आनी मनाक उर्बा दिता अशें तांणी मुखार सांगलें. 2015 वर्सा योग दिसाची सुरवात जाली हाचो तांणी उगडास करून दिलो. तशेंच संवसारीक पावड्यार जावपी योग दिसाचें श्रेय तांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां दिलें. आमच्या पूर्वजांनी नवीन अशे तरेचे समाजात बरे गोष्टीचे निर्माण करपाचें काम चिंतनान हाजे द्वारे केलें आनी ते संपूर्ण जगा खातीर केलें. योगा हो एक अशी गोष्ट आसा की आमच्या देशान संपूर्ण जगाक ही देणगी दिल्ली आसा. ही खरोखरच सगळ्यांचें जीवन सुखी जावचें, प्रत्येक जग सुखी उरचें ह्या भावनेन हो योगा गेली 11 वर्सां पयलीं हो संपूर्ण जगान पावयला. आनी त्यावेळी जेन्ना आमच्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन जेन्ना युएन रेझोल्युशन हाडलें 177 देशांनी ताका पाठिंबो दिलो आनी आज जवळ जवळ 190 पेक्षा जास्त लोक हो आंतरराष्ट्रीय योगा दीस हो साजरो करतात. भारतान संवसाराक योग साधनेचें सगळ्यांत व्हड गिफ्ट दिलां. आयज भारता सयत 180 देश 21 जून हो दीस योग दीस मनयतात. हाचे वेल्यान भारतीय प्राचीन योग पद्दत आयच्या गतीशील काळांत लेगीत कितली म्हत्वाची आसा ताची जाणविकाय येता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी 11व्या संवसारीक योग दिसाच्या कार्यावळींत उलयतना म्हटलां. योग साधनेन बऱ्या भलायकी सयत मानसीक शांती दिवपाची तांक आसा अशें मुखेलमंत्र्यान म्हटलां. ताळगांवां श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर आयज शासकीय पावड्यावेली योग दिसाची कार्यावळ जाली. फकत एका दिसा पुरतोच योग ना तर आयुर्वेदा पद्दतीन म्हत्व दिलां. दिनचर्या आनी ऋतुचर्याचें म्हत्व जाणून तरी बरी शारिरीक आनी मानसीक भलायकी मेळोवपा खातीर जण एकल्यान योग करचे अशें आवाहन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान केलां. राज्यांतल्या शाळांच्या वेवस्थापकांनी विद्यार्थ्यांची आकलन शक्ती वाडोवपा खातीर दर दिसा 15 मिनटां तांचे कडल्यान योगासनां करून घेवची अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. एखेरीज आयुष मंत्रालया वरवीं गोंयच्या सगळ्या मुळाव्या भलायकी केंद्रांनी योग तज्ञ दोतोर आनी योग प्रशिक्षकां वतीन विनाशुल्क योग शिकयतात. दुयेंसा प्रमाण योगाची आसनां आसात. ही आसनां शिकून घेवन ताची साधना केल्यार दुयेंसां पयस जावं शकतात. ह्या सुविधेचो लाव गोंयकारांनी घेवचो अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. योग संगम, योग बंधन, योग समावेशक, योग प्रभाव, योग कनेक्ट, हरित योग अशी योग आसनां भारत सरकारान उजवाडाक हाडल्यात. ह्या आसनांचो जण एकल्याक बरी भलायकी मेळोवपाक मजत जातली असो विश्वास ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान उक्तायलो. ह्या योग दिसाच्या कार्यावळीक मुखेल सचिव व्ही कांदावेळ्यो, वेगवेगळ्या खात्याचे सचिव आनी विभाग मुखेली तशेंच विद्यार्थ्यांनी वांटो घेतिल्लो. मडगांवां 11व्या आंतरराष्ट्रीय योग दिसा निमतान मडगांवच्या तशेंच दक्षिण गोंयांतल्या हेर वाठारांनी वेगवेगळ्या सुवातींनी योग
साधनेचो कार्यावळी घडोवन हाडल्यो. ह्या कार्यावळींनी विद्यार्थी, सरकारी कर्मचारी, नागरी आनी ज्येश्ठ नागरिकांनी वांटो घेतिल्ल्यान कार्यावळींक उत्स्फूर्त तसो तेंको मेळ्ळो. कांय सुवातींनी थळाव्या लोकप्रतिनिधींनी ह्या कार्यावळींनी वांटो घेतिल्लो. मडगांवची मुखेल कार्यावळ नावेलीच्या मनोहर पर्रीकार स्टेडियमांत जाली. ह्या वेळार मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेकार हांणी तातूंत वांटो घेतिल्लो. मडगांवच्या कोंकण रेल्वे स्थानकार सद्गुरू योग गुरुकुल हे संस्थेन घडोवन हाडिल्ल्या कार्यावळीचें उक्तावण आमदार दिगंबर कामत हांणी केलें. मडगांवच्या रवींद्र भवनांत दक्षिण गोंय DRDA खात्याच्या पालवान घडोवन हाडिल्ल्या कार्यावळींत योग प्रशिक्षक भरत गावडे हांणी मार्गदर्शन केलें. सुमार 230 लोकांनी तातूंत वांटो घेतिल्लो. मडगांवच्या BPS क्लबान रोटरी मिड टावन ह्या क्लबाच्या पालवान घडोवन हाडिल्ल्या कार्यावळीक अंबिका योग कुटीरचे विश्वनाथ स्वर हांणी मार्गदर्शन केलें. दवर्ली तिकरपाल पंचायतीन घडोवन हाडिल्ल्या खाशेल्या कार्यावळींत थळावे सरपंच, शाहीश राज्याध्यक्ष आनी तांच्या हेर पंच वांगड्यांनी वांटो घेतिल्लो. मडगांवच्या वेगवेगळ्या प्रशिक्षण शाळांनी योगाचे कार्यावळी जाल्यो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. विधानसभेचे पावसाळी अधिवेशन 21 जुलय ते 8 ऑगस्ट मेरेन चलतलें. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लई हांणी 21 जुलयाक सकाळी 11:30 वरांचेर विधानसभेचे पावसाळी अधिवेशन आपयलां. अधिवेशनांत अर्थसंकल्पा सयत वेगवेगळ्या येवजण्यांच्या मागण्यांचेर चर्चा जातली आनी कांय म्हत्वाची विधेयकां संमत जातलीं. पर्वरीच्या विधानसभा वाठारांत अधिवेशनाचे तयारेन नेट आयला. प्रशासनान सगळ्यो वेवस्था तयार दवरल्यात. राज्यांतली बेरोजगारी, म्हारगाय, गुन्यांव, अपघात, खण, लिलाव ह्या सारक्या प्रश्नांचेर अधिवेशनांत खर चर्चा जावपाची शक्यताय आसा. आंतरराष्ट्रीय योग दिसा निमतान दिवचल म्हालांत योगाच्या कार्यावळीचें आयोजन जालें. पतंजली योग समिती, दीनदयाळ प्रतिष्ठान, शांतादुर्गा उच्च माध्यमीक विद्यालय तशेंच शैक्षणीक संस्थांनी आनी सरकारी कार्यालयांनी योग दिसाच्यो कार्यावळी जाल्यो. त्याच प्रमाण सांखळे रवींद्र भवन सरकारी उच्च माध्यमीक विद्यालय सांखळीच्यो NSS विभाग आनी शैक्षणीक संस्थांनी योग दिसा निमतान दिसभर विंगड कार्यावळी आयोजीत केल्ल्यो. निरोगी रावपा खातीर योगाक सगळ्यांत चड म्हत्व आसा. आयच्या काळांत रोग टाळपा खातीर कूड आनी मन निरोगी दवरप गरजेचें आसा. ते खातीर आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत योगाचो अभ्यास करचो. फकत एक दीस न्हय तर वर्साक 365 दीस योग करचो. हाका लागून आमच्या जिणेचो दर्जो वेवस्थीत उरतलो अशें योग साधकांक मार्गदर्शन करतना फोंडेचे नगराध्यक्ष आनंद नायक हांणी सांगलें. सद्गुरू ब्रह्मेशानंदचार्य स्वामीजी हांच्या सद्गुरू योग गुरुकुल आनी फोंडा नगरपालिका हांच्या जोडपालवान फोंड्या आयोजीत कार्यावळींत ते उलयताले. ह्या वेळार फोंडा नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष आनंद नायक, मुखेल अधिकारी सुयेश खांडेपारकर आनी हेर हाजीर आशिल्ले. ह्या कार्यावळीचे सूत्रसंचालन रुपेश भामयकार आनी केशव नायक हांणी उपकार मानले. शांतीपठान कार्यावळीचो समारोप जालो. कुर्टी उच्च शाळा समूहाच्या विद्यार्थ्यांनी आयज आंतरराष्ट्रीय योग दीस मनयलो. ह्या कार्यावळीक योगप्रभा समिती, समर्पण आश्रम शिरोडा हे संस्थेचे आचार्य विणा नायक गांवकार मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ल्यो. योग सराव फकत एक दिसा मेरेन मर्यादीत उरचो न्हय तर वर्सभर सराव करचो अशें आवाहन विणा गांवकर हांणी केलें. अमेय उच्च माध्यमीक शाळेचे प्राचार्य सुभाष चाण हांणी येवकाराचें उलोवप केलें. आपल्या उलोवपांत ताणें 21 जून वर्साचो सगळ्यांत लांब दीस आशिल्ल्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आंतरराष्ट्रीय योग दीस खातीर 21 जून हो दीस वेंचून काडलो अशें तांणी सांगलें. दादा वैद्य हायस्कुलाचे मुखेल सुशांत आजगांवकर तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. उक्तावण सत्र सोंपतकच हाजीर आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांनी आचार्य विणा नायक गांवकर हांच्या मार्गदर्शना खाला योगासनां केली. पणजी वेधशाळेन दिल्ले म्हायती प्रमाण 27 जून मेरेन राज्याच्या दोनूय जिल्ल्यांनी हलको ते मध्यम स्वरुपाचो पावस पडपाचो अदमास आसा. कांय जाग्यांचेर उटंगाराचो पावस पडपाचो अदमास आशिल्ल्यान येलो अलर्ट जारी केला. गोंय आनी महाराष्ट्राच्या दर्यादेगेर नुस्तेमारांनी दर्यान वच्चे न्हय अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. परतून एक फावट मुखेल खबरो. राज्यपाल श्री PS
पिल्लई हांच्या फुडारपणाखाला आयज 11व्या आंतरराष्ट्रीय योग दिसाची कार्यावळ राजभवनाच्या पोरन्या दरबार हॉलांत जाली. नवीन आनी नवीकरणीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी योग दिसाच्या कार्यावळीन मार्गदर्शन करतना म्हटलां की योग हो एक आध्यात्मीक आनी तात्वीक प्रवास आसा. भारतान संवसाराक योग साधनेचें सगळ्यांत व्हड गिफ्ट दिलां अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हटलां. आनी विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन 21 जुलय सावन सुरू जातलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. नमस्कार.